बूम बॅरियर घातलो तेन्नाच्यान कितें कर्नाटकाच्यो गाडयो बीन हांगासर येयल्या महाराष्ट्राच्यो बीन गाडयो ती रातची भाई गाडयो येता रातचे खंयच्या टायमार येतात त्यो ती 10 उपरांत येता भाई खंयच्या खंयच्या रजिस्ट्रेशनाच्यो कर्नाटकाची येता गुजरात जी जी MH की आनी कितें माल आसता भितर भितर काय असतं ते काय खबर ना भाई आमकां ओके आमी एंट्री करून धाडटा तांकां ओके व्हडल्यो गाडयो येता व्हडल्यो गाडयो येता पूण येतात गाडयो गाडयो येता भाई वास तर जेन्ना जेन्ना ते गाडयो लोडिंग करतात तेन्ना तेन्ना वास येताच अजूनही येता पयलीं येतालो हेचे फुडें तेंचे कडेन कंट्रोल ह्या सरकारा कडेन आनी गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशना कडेन हे बंद करतले अशें आमकां दिसना अजून कित्याक सिरियस एफर्ट तेतून वचना जे गाडयो दिसता एटलिस्ट एक सुरवात करपाक ज्यो गाडयो नॉर्मल पब्लीक गुड्स कॅरियर हो गार्बेज हाडटा स्पेसिफीक डिझायन आसपाक जाय न्हू वेस्ट कॅरियर म्हणून जेन्ना सुएज टँकरीक स्पेसिफीक डिझायन आसता जेन्ना पेट्रोल टँकराक स्पेसिफीक डिझायन आसता दर गाडयेक स्पेसिफीक पर्पसाक स्पेसिफीक डिझायन आसपाक जाय तेतून ते बाबा जे लिचेट गळटा ते कशे ट्रॅप करचे जे वेट वेस्ट कॅरी करता तेका कसली गाडी आसपाक जाय जो ड्राय वेस्ट कॅरी करता तेका कसली गाडी आसपाक जाय हे सगळे तेंच्यांनी इन प्लेस हो कायदो घालपाक जाय तेंच्यांनी फक्त अजून खंयचीय गाडी कसली गाडी येता एक नॉर्मल रिक्षा येता आनी तो तेजें नांव सुद्दां ना खंयचे विलेजीची गाडी ती कांयच रिकॉर्ड ना तेचो तो सांगता आसगांवची गाडी जाल्यार आसगांव म्हणून बरयता तो सांगता अंजुनची गाडी जाल्यार अंजुना म्हणून बरयता कांय रिकॉर्ड ना तेचो सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डरूच आसा न्हू की पळय जी केस सुप्रीम कोर्टान घाल्ली एक एनवायरमेंटलिस्ट अल्मित्रा एच पटेल म्हणून त्या एका रेफरन्सान सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर काडलेली की प्रत्येक म्युनिसिपालिटीचो आपलो स्वताचो एक गार्बेज प्लांट आसचो सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट आसचो ट्रिटमेंट प्लांट आसचो पण आमचें कितें आसा सरकाराक आपल्या कितें जाय की म्युनिसिपालिटी आपल्या हातान जाय लोकांचे हेल्थ पिड्यार जाता लोकांक त्रास जाता हें सरकाराक पडलेलेंच ना खंयच्या म्युनिसिपालिटीचो आहा सालिगांव गार्बेज प्लांट सोडून तूं म्हाका गोंयांत खंय आतां तेंच तुका सांगलें बांयगिणी नाका म्हणलो बंद केलो काकोड्या नाका म्हणलो रेडी आसलेलो प्लांट बंद केलो पेडण्या इतलो पयसो म्हणून रेडी केल्लो तो चलना पणजे कॉर्पोरेशनाचो धाकटो कितें तरी प्लांट आसलो तो चलना सगळी साळगांव हाडून उडोवपाची आतां साळगांवचो लोक अजून पर्यंत ओगी आसा पूण आतां हो बफर झोन जो वाडोवंक सोदता आनी त्या खातीर जो आतां आमकां भितरल्यान इनपूट मेळ्ळ्या की कितें नाटकां जावपाचीं आसा तें आमी तयारीन आसा फक्त एक तुमकां आतां हें सांगलां की असोच लोकांचो छळ चल्ला आनी फुडें कितें जातलें तें आमी गोंयकारां मुखार हाडटले प्रदीप आनी कितले वर्सां उगी रावतले वर्सां न्हय बरो प्रश्न केलो ते लोक उगी ना फक्त टॉलरेट करता कित्याक टॉलरेट करता कोणाचें वायट जायना जावपाक फाटले फावट जेन्ना होच आंदोलन चलतालो हो प्लांट बंद करपाक तेन्ना कलंगूटच्यो गाडयो 8-8 दीस थंय कचरो कुसलो कलंगूटच्या इंगळजे फुडल्यान आनी ते एज अ ह्युमॅनिटेरियन ग्रावंड आमी अजुनूय सहन केला कित्याक आमचे खातीर दुसऱ्यांक त्रास जावचे न्हू म्हणून पूण हांगा ते लोक रिस्पॉन्सिबल ना बाजूच्या गांवांतले रिस्पॉन्सिबल आसा गव्हर्मेंट ते गव्हर्मेंट आमचे कडल्यान टॅक्स घेता ते टॅक्साच्या पयशांनी प्लांट खंय खंय गरज आहा थंय घालपाक जाय हांगा क्लियरली होच आतां जो सुप्रीम कोर्टाचो जे केसीन बरे क्लियरली दिल्ले आसा की एज पर आर्टिकल 21 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन रायट टू लायफ वॉज इंटरप्रेटेड टू इन्क्लूड द रायट टू क्लीन अँड पोल्युशन फ्री एनवायरमेंट म्हणजे कॉन्स्टिट्यूशनूच पाळना जाल्यार आनी कितें उरलां आमी रिपब्लीक डे जस्ट आमचो जालो डे ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन पूण खंय आसा कॉन्स्टिट्यूशनूच पाळना रायट टू लायफ आर्टिकल 21 खंय फॉलो करता ओके पळय खंय तरी लोकांची चूक आसा जे गार्बेज भायर उडयतात विलेज पंचायतीची चुकूय आसा जे प्रोविजन करिनान जाग्यार खंय घालपाचें तें खंयच्याच गांवांत आमच्या गांवांत जाल्यार आमकां कळना की बाबा गार्बेज खंय गाडी येता कलेक्ट करपाक पूण जे आतां पळय एक हांगासर किलेन इंडस्ट्रियल एस्टेट आसा लोकांनी घरां रूम भाड्याक दिल्ले आसा ते लोकांक खबर ना आपलो कचरो खंय उडोवपाचो तो ते लोक काडटा रस्त्याक कुशीक उडयता आनी वयता थोडे लोकल लोकूय उडयतात मेन म्हटल्यार एक गोवा सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन आसा ते कित्याक लागून आसा फक्त वेस्ट मॅनेज करपाक आनी जरी तर मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी तेंची आसा की गांवान गांवान वचून या तर लोकांक एड्युकेट करूंक जाय ह्या लोकांक कळोवपाक जाय की बाबा वेस्ट कशें मॅनेज करपाचें सेग्रिगेशन कशें करपाचें जे आतां सावथाक पळयल्यार सावथ गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट करता सेग्रिगेशन करूनच प्लांटार धाडटा जाल्यार नॉर्थाक कित्याक जायना सेग्रिगेशन करून केल्यार अर्दो वेस्ट कमी जातलो
दर आपल्या गांवांत प्लास्टीक वेस्ट सेपरेट जातलो आनी फक्त वेट वेस्ट हांगा येतलो ऑर द प्रॉब्लम सॉल्व जातले. पूण विलिंगनेस टू सॉल्व द प्रॉब्लम, इनिशिएटीव टू सॉल्व द प्रॉब्लम हें तेंच्या मनान ना. कित्याक हांगासर ज्यो गाडयो RDF घेवन कर्नाटकाक वयतात तेचेर पयसो मेळटा कोणाक तरी. प्रतिभाय आमदाराक कितें सांगूंक सोदता, कित्याक तुमचे लागचे मित्र? सगळेच आमचे मित्र. आतां हांगासून जो वास चल्लो आनी सकयल जो मेन वाडो आसा त्या वाड्यार सगळ्या राजकीय पक्षाचे मेंबर आसा, पदाधिकारी आसा. फक्त एकाच पक्षाचे आसा अशें ना, काँग्रेसचे आसा तशेंच BJPचे आसा, गोवा फॉरवर्डचे आसा तशें RGचे आसा. सगळ्यांकूच त्रास जाता, प्रत्येकाक त्रास जाता आनी आमदार तें जाणा. आनी म्हाका दिसना ह्या बाबतींत तरी आमदार केदार नायक कितें राजकारण करतलो कसो. ताका ताजे कडेन जाता तें ताणें करपाचे प्रयत्न करता तो आनी करूंक जाय. पूण जें आतां हे सद्या दिसान दीस वय आमचे कॅपिसिटी वाडोवन पळय हाल चल्ल्या साळगांवकाराचे, तेजेर ताणें कितें तरी उपाय काडपाक जाय. आपल्या सरकाराक ताणें सांगपाक जाय बेगिनतल्या बेगीन आनी खंय तरी सावथ गोवा आनी सारको एक्स्ट्रीम 70 बाबा कडेन 10-20 हजार विश्वजिता कडेन कॅपिसिटी आहा मरे मतां घालपाक. तेजे कडेन एक प्लांट घालपाक जायना. विश्वजितान थंय 2 प्लांट घालपाचे आनी दाखोवपाचें आपलो सगळो तेवटेंतलो बिचोली तालुक्याचे सगळे आपूण गार्बेज थंय व्हरता म्हणून. हे जरी तर ते एक्वायर करतले जाल्यार आनी बफर झोन करतले जाल्यार खुबशे आमचे मोठे इंडस्ट्रियलिस्ट दुखवतले. कित्याक तेंची प्रॉपर्टीज आसा ते सायडीन तांकां वाचोवपाक दिसता. फक्त एक तिसरोच वाटो सालिगांवच्यान एक सॉफ्ट टार्गेट म्हणून मागपाक केला तेंच्यांनी अशें आमकां दिसता. आनी एक म्हटल्यार हांगा एक ब्रिकेट प्लांट कशीच दिसता. GDAन हो ब्रिकेट प्लांट घातला. ब्रिकेट प्लांटाचे बोर्डार बरयल्लें आसा 40 टन पर डे कॅपॅसिटी. जाल्यार हे ब्रिकेट प्लांटान वेस्ट येवपाक जाय म्हणजे तेंचो रॉ मटेरियल आमकां तो वेस्ट तेंचो रॉ मटेरियल 40 टन पर डे तयार करतले जाल्यार एटलीस्ट 50 टन पर डे वेस्ट येवपाक जाय 40 टन पर डे कॅपॅसिटी चलोवपा खातीर. तर आमकां दिसता की खंय तरी हो प्लांट हांगाच हाडून घालचो. वेस्ट खंयच्यान येतलो म्हणजे हो दोंगर कापून उडोवचो काय? वेस्ट खंयच्यान येतलो हेका 40 टन पर डे तयार करपाक. आनी एक म्हटल्यार हो आतां आमचो एक बूम बॅरियर. हांगा एक बूम बॅरियर घातला. म्हाका दिसता आनी आख्ख्या गोंयान खंयच एक पब्लीक रस्त्यार अशें आडयतात आनी बूम बॅरियर घालता हे पयली फावट म्हाका दिसता हांवें जाल्यार पळयला. हांव नको आनी कोणें आनी खंय पळयला जाल्यार, पूण गोंयान म्हाका दिसता फर्स्ट बूम बॅरियर एक्रॉस अ पब्लीक रोड. म्हणजे कितें लोक भितर वयता ताका रिस्ट्रिक्ट करचें, कितें गुबीत कितें करपाचें आसा भितर आनी ह्या कारणान लोकांक रिस्ट्रिक्ट करता भितर वयचें म्हणून अशें म्हाका दिसता. हेचे फुडें खुबशें कितें घडपाचें आसा अशें दिसून येता.